इजाइयास 29वो आविसूर जेरुजाल्या विशीं. आरियल देवाचे वेदी वयलो उजो, देवाचो शिव. आरियल दाविदान पेणे केल्लें तें शार. आरियलाचें कोटा कोटा. 1 व 2 वर्सां सरून दी. पोरबां उत्सवाचें काळ चत्र घुंवो दी. उपरांत हांव आरियलाक सोतायतलों आनी रुधोन आनी विलाप थंय वसतलीं. तें म्हाका खरेंच आरियल जायशें करतलो. दाविदा भाशेन तुजे आड हांव पेणें घालतलों. तुका वेडो घालतलों आनी तुज्या कोटांचेर चडूंक आडे बांदतलों. शेवटोन पडोन जमनींतावन तूं उलयतलीं. धुल्लीन घुस्मटयतलीं. तुजीं उतरां भायर सरतलीं. जमनींतावन भुता सारको तुजो ताळो वयर सरतलो. धुल्लींत सान सुरसुरून तूं उलयतलें. राव नासलेल्या वेळार एका किणा भितर घडघडो, धोन कांप, खणखणीत घणघण, तुफान वादळ आनी गिरास्त्या उज्याचे झाळ घेवन सरसक्तीवंत सर्वेस्पोर तुका भेट दिवंक येतलो. तुज्या दुस्मानाची उरपोंच दुल्ली वरी जळीमळी शिंपडटली. निश्ठूर उरपोंच पोला वरी उबून वेतली. आरियलाचेर झूज करतात त्या सर्व राष्ट्रांची उरपोंच सपना वरी रातच्या दर्शना सारकी नाच जातली. तशी जातली ताचेर लढाय करतात ती सगलीं. ताका वेडो घालून सोतायतात ती. जसो एक भुकेल्लो मनीस आपूण जेवता खाता म्हूण सपन येता, पूण उठ्ठाणा ताचें पोट रितेंच आसा. जसो एक तानेल्लो मनीस आपूण पियेता म्हूण सपन येता, पूण उठ्ठाणा तो थकलोच आसा आनी ताचो गळो सुकलोच आसा. तशी जातली शियोन दोंगराचेर आड झुजतात तें सोर राष्ट्रांची गोत. थोटाक जावन रावात. कांयच दिसना तसलीं आदलीं कुड्डीं तुमी जाल्यार तशींच रावात. सोरो पियेनासतना बेबदी जाल्यार तुमी कडक सोरो चाकीनासतना तुमी घुंवळोन चलतात. कित्याक सर्वेस्परान तुमचे भितर खोल न्हिदेचो स्वास घाला. तुमचे दोळे म्हणगे प्रवाद्यांक ताणें धांपल्यात. तुमच्यो तकल्यो म्हणगे रिशियांक ताणें पड्ड्यान पांगुरल्यात. तुमकां जाल्यार दर एक दर्शण शिक्क्यांनी धांपलोल्या एका पुस्तका भाशेन जालां. वाचूंक जाणो आसलोल्यांक तो तुमी दितात आनी म्हणटात वाच रे तें. तो जबाब दिता म्हज्यान जायना, कित्याक पुस्तक शिक्क्यांनी धांपून दवरलां. ना तर वाचूंक येनासलोल्याक तें पुस्तक दिवन तुमी ताका म्हणटात वाच रे तें. तो परतीपाल करता म्हाका वाचूंक येना. बाकीत दोनयान मागीर अशें म्हळें, हो लोक फकत उतरां घेवन म्हजेशी येता, फकत वोटांनी म्हाका वाकाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तो करता ती म्हजी पुजा फकत मनशांनी घडलोल्या कायद्यांची पाठ केल्ल्या शास्त्रांची पुजा. बरें तर ह्या लोकां मदीं वचोरियां विजमितां हांव करीत रावतलों. तांच्या जाणारांची जाणवाय पाड जातली. तांच्या बुदवंतांची बूद धांपोन उरतली. प्रमाणीक मनशाचें जैत. जीं कोण सर्वेस्परांतावन लिपून भोंवतात, आपल्यो येवजण्यो गुपीत दवरूंक सोदतात, आपल्यो नाड बुदींच्यो मांडण्यो काळुकांत येवजितात आनी म्हणटात कोण पळयता रे आमकां.
आमचें कोण जाणारे कितें असल्याचें कोटा कोटा कसलें नश्टेपण हें मातये परोस कुंभाराक ओदीक मोल ना काय केल्ले वस्तून आपणाक केल्या ताचे विशीं अशें म्हणुयेत ताणें म्हाका करूंक ना मातयेचें आयदन कुंभाराक म्हणत ताका कांयच समजना भोव थोड्या वेळान लेबानोन जातलो एक सुफळ मळो आनी सुफळ मळो दिसतलो एक रान अशें न्हय काय त्या दिसा भेरी मनशां एका पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी काळोख आनी अंधार उबोन वचून कुड्ड्यांचे दोळे पळोवंक लागतले पूण ल्हानवीक मनशां ओदीकूच सर्वेस्परा सवें संतोसतलीं आनी जो इस्रायलाचो पवित्र देव ताचे सवें गरीब ती मुरगडटली कारण जुलुमदार आनीक आशेनांत आनी खेबाडां करपी नाच जातले आनी वायट करूंक येवजितात तांचो भस्म जातलो म्हणगे दुसऱ्याक गुन्यांवकारी करूंक गजाली करतात तांचो धारवट्या लागीं मुणसुबी करतल्याक फास मांडटात तांचो प्रमाणीक मनशांचो खटलो नाड बुदीन भायर उडोवंक सोदतात तांचो त्या पासत असो उलयता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचो देव आब्राहामाचो तारोक जाकोबाक आनीक लॉज भोगची ना ताचें मूक आनीक निस्तेज जावचें ना कित्याक जेन्ना ताचीं भुरगीं म्हज्या हातान ताचे मदें केलां तें काम पळयतलीं तेन्ना तीं म्हजें नांव पवित्र म्हूण वंदितलीं जाकोबाच्या पवित्र देवाक अर्चीत म्हूण ती मान दितलीं आनी इस्रायलाच्या देवाची काळजांतान भक्ती करतलीं बूद नासलोलीं मनशां जाणवाय शिकूंक पावतलीं आनी गुणगुणटलीं मनशां शिक्षण मांडून घेतलीं आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया